रुद्रेश्वराची रथयात्रा सुरू झाल्या। ही रथयात्रा पुराय गोयभर भोंवतली। सध्या ही रथयात्रा ढवळी आणि नागेशी पावली। या निमतान लोकांची उपाट उमेद दिसून आयली। पळयात काय उमेदीचे खीण। अरवळ असते 27 अरवळ असतील आणि ते सगळे लोकांनी येऊचे आणि लोकांनी त्यापेक्षा एक मोठे संख्येन येऊचे आणि रुद्रेशाची जी मूर्ती आसा ती पट्टी आमी सगळे विधी करून देवळांक परती दवरता। सर मेन उद्देश कितें आसलो? देवाची मागणी, देवाक वचपाक जाल्यार लोकांची मागणी। देव असा म्हाजी सपना येयलो की आपल्याक भायर काडून लोकां मुखार व्हर, लोकांची भेट घेवपाची आहा। म्हणजे लोकांक तेणें देवाक तेणें दिसलें की लोकांक भेट दिवची, ते प्रमाणे जालें। देवाचो आशिर्वाद आसा, सगळे लोक बरे लोकांचे आशिर्वाद घेवचो, लोकांचें जीवन हें उरचें, आरोग्य आयुश्य बरें उरचें आनी सदांच आमचें देवान सांबाळ करची। आयज जी रथयात्रा आहा शिरोड्या भागांसून सगळे शिरोड्या भोंवन आयज फोंडा म्हालान पावल्ली। हांगासर धवळे सत्यनारायण मंदिर हांगासर जस्ट आतां आगमन जाल्लें आहा। बरे पैकी तुमी पळयता, हांव म्हाज्या तोंडान स्तुती करूंक शकना असो एक उत्तम असो प्रतिसाद लाभलेलो आसा। वचत थंय काणकोण तालुका आसूं, बार्देस आसूं, बाकीचे सगळे जितले तालुके ऑलरेडी जाल्ले आहा हांगासर अत्तक असो अफाट असो प्रतिसाद गावल्लो आहा। आनी हेच तरेन उरलेल्या भागान जो आमचो बिचोले आसतलो, वाळपय आसतलो, धारबांदोडा आसतलो, हांगासर सुद्दां आमी अशीच अपेक्षा बाळगिता। आतां हांगासरल्या उपरांत फोंडान वयतली, फोंडासून फाल्यां मडकय ह्या मतदारसंघान आसतली। रुद्रेश्वराचो आशिर्वाद घेवपाक लोक आतुरलेले आहा आनी हांव रुद्रेश्वर देवा कडेन मागता की तेंच्यांनी आपलो जो आशिर्वाद आहा हो सबंद गोंयचे तमाम जी जनता आहा तेंचेर दवरचो आनी खास करून सनातनी धर्मीय आहा आमी तेंचेर दवरचो। सगळे समाज, सगळे बांधव, हिंदू बांधव जे आहा तेंचेर रुद्रेश्वरान आपलो आशिर्वाद दवरचो। आनी तशेंच हेचो हेतू जो आमचो आसलो हो पुरेपूर पूर्ण जालो। आमचो हेतू जो आसलो तो गोंयचे तमाम हिंदू समाज जो आहा तांकां रुद्रेश्वराचें दर्शन जावचें आनी तो आमकां पूर्ण जाता असो आयचे हे सगळे माहोल पळयलो जाल्यार दिसून येता। आमी शिरोड्यांनी बरी गर्दी पळयली, काल कुडचडे आसले, सगळे कडेन अशे भरपूर लोक उपस्थित रावता। ढवळेच्यान आज आमी फोंड्या तालुक्यान आयल्या, ढवळेच्या सगळे लोकांनी सगळे बरे भव्य स्वागत केल्लें आसा आनी थंयच्यान आतां आमी फोंड्या वता। सो फोंड्या सुद्दां खूब लोक रावल्या देवाचें दर्शन घेवपाक। आयज रुद्रेश्वर देवाचो जो रथ आसा तो आमच्या फोंड्या पठारांत पावल्लो आसा। हांव मुख्यमंत्री नगरपालिकेच्या वतीन सगळ्या भाविकांचें स्वागत करता आनी सगळ्यांक देवान सगळ्यांक बरें आयुश्य आरोग्य दिवचें, सगळ्यांचें बरें कल्याण जावचें अशें देवा कडेन मागता। आनी आयज जितले भावीक आज जी
ही रथयात्रा सुरू जाली हळवळेच्यान सबंद गोंयभर ही चालू आसा. म्हणजे टीव्ही जावं बार्देस तालुका, मागीर तुका तिसवाडी तालुका, पण मागीर तुका सबंद सगळे तालुके जावं मागीर बार्देस जालो आमचो, मागीर तिसवाडी तालुका जालो, मागीर आज ही फोंडे तालुक्यांत पावली आसा, मागीर अशें करून सगळे वाठारांत पावता. आनी एक सगळे ह्या जात्रेचे स्वरूप अशें आयिल्लें आसा. आनी हेच्या सगळ्या लोकांनी एकाय जाचो व्हडलो उजो आसा, सगळ्या समाजाचो देव आसा. आनी ह्या देवाचें दर्शन घेवचें म्हणून हे प्रवीण नायकान गोंयचे आमचे गोंय राज्याचे आमचे मुखेलमंत्री आनी आतांचे कृषी मंत्री आसा त्यांची ही कल्पनेच्यान हे साकार जाल्लें आसा. तेन्ना आयज परत एकदां सगळे आमचे फोंडेकारांचे आज जे भावीक हांगा आयिल्ले आसा तेंचे हांव स्वागत करतां. लोकांची उपाट गर्दी आसा. लोकांक एक उमेद आयिल्ली आसा कित्याक आतां आमी धवळेच्यान सुरवात केल्ली आसा. धवळेच्यान आमी पळयलां तो महिलांचो नांव पुरूश सगळे जन्माचे लोक सगळे एक जावन आज ह्या देवाचें स्वागत करपाक तयार जाल्ले आसा. आरती घेवन आसा. आमी सगळ्याक वचत जे स्पॉट पळय आमी दवरलेले आसा. आतां तिस्कार आसा, तिस्कार सरस्वती देवळा कडल्यान मागीर आमी मुन्सिपालिटी कडेन रावतले मातशे, थंयच्यान मागीर फुडें झरेश्वर देवा कडेन रावतले आनी मागीर फुडें सांगाता आमच्या जो मातू देवूळ आसा पळय थंय जातलें. अशें करून लोकांक एक बरो उत्साह जाता. श्री रुद्रेश्वराक विनम्र वंदन करता आणि आमच्या ग्रामदेव नागेशाक विनम्र वंदन करता. उच्च अशें सांस्कृतीक मळा वयलें तेजें काम आसा तें आज गोंयभर वता. आणि सांस्कृतीक मळार आपल्या धर्माचो प्रचार हो जावपाक आणि जाणी कोणी हे खरेंच मन पसून हातांत घेतला तांचें हांव अभिनंदन करता, आभार मानता. कारण हेची गरज आसा गोंयांत. आणि एकत्रीत जावन समर्पितपणे खंयचे देवाची पुजा करप यथायोग्य यथाशक्तीन सगळे आपले संस्कृतीक सांगला ते करप आणि प्रत्येकाच्यो भावना जपप हे खरें श्रेष्ठत्व आसा. आज मनीस आसा फाल्यां ना, पूण जे पुर्वजांनी सगळे आमचे हे उबें केल्या शास्त्रांत सांगले त्या प्रमाणे, पुराणांत सांगले त्या प्रमाणे हो जो प्रसार आसा तो 1000-2000 वर्सांचो न्हय तर हजारो वर्सांचो प्रसार आसा. आणि ते आयिल्ल्या प्रत्येक पिढीन घेऊन बसपाची आवश्यकता आसा. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर.